हॅलो नमस्कार. सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आणि द पर्सन विथ द डिझॅबिलिटी या दोन्ही डिपार्टमेंटाच्या वतीन आयज ADIP कॅम्प आमच्या हांगासर या साखळीतल्या रवींद्र भवनात आयोजित केला. खासा या कार्यक्रमाक सोशल वेलफेअर आणि पर्सन विथ द डिझॅबिलिटीचे आमचे मंत्री म्हणजे मित्र बाब सुभाष फळदेसाय आसा, डायरेक्टर फॉर द कमिशनर फॉर द ADIP बाब गुरुप्रसाद पावसकर, ताज्या उपरांत व्यासपीठाचेर आशिल्ले या डिपार्टमेंटाचे सगळे पदाधिकारी, आमचे सगळे पंच सरपंच हांगासर हजर आसात आणि खास करून म्हणजे स्पेशली दिव्यांग भाव आणि भयणी तांचे पेरेंट्स, कारण आमी सगळे जाण आमच्या भुरग्यांक घेवन मुद्दामून हांगासर आयल्या. आमी ह्या कॅम्पाच्या विशयाचेर उलयता आसतना आमचो मंत्री बाब सुभाष फळदेसाय हाणें इन डिटेलान एक्सप्लेन केलां. आमी कदाचित आमचें मन केन्ना केन्ना खचून वता, आमचें मन आमकां सपोर्ट करिना, बट एक गजाल लक्षात घेवया की भुरगें जे जन्माक आयलां ती कदाचित आमची जबाबदारी आसतली, आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसतली की तेजी पुराय देखभाल करप ही आमची जबाबदारी आसतली. बट बऱ्याचशा पेरंट्सांक चिंता आसता म्हाज्या फाटल्यान म्हाज्या भुरग्याचें कितें. आमचो गुरुप्रसाद पावसकर हांच्यांनी आस्था ह्या संस्थेच्या वतीन आतां एक्सिलन्स सेंटर म्हापसा सुरवात केला. सरकाराचो प्रयत्न आसा फुडल्या 4 ते 5 वर्साच्या भितर परमनंट हॉस्टेल सुरू करप. आमी अशा भुरग्यांची परमनंटली म्हणजे तांच्या पेरेंट्सांच्या उपरांत सुद्दां काळजी घेवपाचो हॉस्टेल हो प्रकल्प आमी तयार करता. इवन दो एक इन नॉर्थ आणि एक इन साऊथ. म्हणजे बऱ्याचशा पेरेंट्सांक जी आज चिंता आसा फाटल्यान म्हाज्या भुरग्याचें कितें जातलें ही चिंता सदोदीत सगळ्यांक सतयत आसता आणि ह्या चिंते खातीरूच तेजो परिणाम आपल्याचेर जाता आणि आपल्या आरोग्याचेर. त्या ती एक गजाल लक्षात घेयात, म्हणजे आमी जितके फिजिकली आणि मेंटली फिट उरतले तितकेच आमी आमच्या भुरग्याची बरी काळजी घेवपाक शकतले. आमी त्या भुरग्याक कोसीत बसचे न्ही, आमी देवाक दोश दीत बसचे न्ही. म्हाजें तर म्हणणें आहा की हातूंतल्यान आमी तेका म्हणजे वेल ट्रेन्ड कितलो करतले, कसो करतले. म्हणजे आतांच मंत्री बाब सुभाष फळदेसाय हाणें उलयता आसतना सांगलें की ज्या मनशाक दोनी हातूय ना दोनी पांय ना अशा मनशाक जेन्ना आमी निदान ताका दोनी पांय आनी दोनी हात दिले आनी आज तो आपुणूच घालता आनी आपुणूच तो चलता हें आमी पळयलें. ताका लागून म्हाजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा की आयच्या ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान तुमी सगळे जाण हांगासर आयल्या. पुराय 100% सरकार हे तुमच्या बरोबर आसा. तुमकां याद जाता आसतलें कदाचित म्हणजे आमचो सुभाष बाब फळदेसाय पयले फावटी सोशल वेलफेअर मिनिस्टर जालो तेन्ना अशे वेरियस इश्यूज तेणी हातान घेवपाक सुरवात केले. हाज्या पयलीं अशा पद्दतीचो इनिशिएटिव्ह कोणीच आनी खंयच्याच सरकारान घेवंक नाशिल्लो, हांव स्पश्ट सांगता. आनी हांव मंत्री बाब सुभाष फळदेसाय आनी ताच्या एंटायर टिमीचें खूब खूब अभिनंदन करता. ताजी आनी गुरुप्रसाद पावसकर ह्या दोगांचेच इंटेंशन की तांच्यांनी म्हाका पर्सन विथ द डिझॅबिलिटी हे दुसरें डिपार्टमेंट सुरू करपाक लायलें. खंयच्याच राज्यान म्हणजे आमी पर्सन म्हणजे PWD जेका म्हणटा पर्सन विथ डिझॅबिलिटी, तो फिजिकल डिझॅबिलिटी आसतलो, मेंटल डिझॅबिलिटी आसतलो, बट ताज्याय खातीर सरकारान एक वेगळें खातें आसचें जी तेजीच काळजी घेवची. म्हणून आतां जो तावान मिनिस्टर उलयतालो कारण ताज्या मनात आनी तकलेत हे दोनूय विचार आसा. सातत्यात तो तेंच्या बद्दल विचार करता म्हणूनच मनीस इतको उलोवपाक शकता, अदरवायज इट इज नॉट पॉसिबल उलोवपाक शकना. हांव आतां व्हिडिओ पळयता आसतना पळयतालो की आपल्या घरांतल्या मनशाक सुद्दां एखाद्या जाणटेले अपंग आवयक चलो उखलून हाडचो ना. म्हाका खबर आहा पळयता हांव, बट तेणी एखाद्या जाणटेले आवयक त्या बशींतल्यान उखलून पावस पडटा म्हणून कॅम्पाक हाडप. दीस इज अन ग्रेट अचिवमेंट एखाद्या मंत्र्याच्या नुसार. हे कदापि म्हणजे हांव तें म्हणटा मंत्री तर सोडून दियात, मंत्री हातूच लावंक शकना. आपलोच चेडो आपल्या आवयक आनी बापायक उखलिना, तो हांगासर आमचो मिनिस्टर तिका उखलून आनी हाडटा. म्हणजे तुमी इमॅजीन करात की ताजें इंटेंशन ह्या डिपार्टमेंटात काम करता आसतना कितलें बरें आसा आनी कितलें स्पश्ट आसा तें. ताचे हांव एक 2 गजाली मुद्दामून मेन्शन करता. आमी नॅशनल पर्पल फेस्टिवल ऑर्गनायज केलें, इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल ऑर्गनायज केलें. हें ऑर्गनायज करता आसतना आमचो हेतू आनी उद्देश एकूच आशिल्लो की दिव्यांग लोक जितके घरान आसात, दिव्यांग लोक भुरग्यांचे पेरेंट्स जितके तांकां घरान दवरतात तांच्यांनी तांकां भायर काडचे, तांच्यांनी तांकां एक्सपोज करचें आनी आनीक कितलेशेच भुरगे अशाच पद्दतीचे आसा हें तांकां कळचें की हय बाबा म्हाजो एकट्याचोच भुरगो असो ना आनी खूब जाणांचे भुरगे अशे आसा. बट हें आसल्या कारणान निदान आमी ताका म्हणटा कितें तर तेंच्या कडल्यान आमकां नवीन शिकपाक कितें मेळटलें
हांव अशें म्हणटना की नवीन म्हणजे ते भुरगो 21 टायपचे डिजाबिलिटी म्हाज्या भुरग्याक जी डिजाबिलिटी आसा ती ताज्याय भुरग्याक आसा जाल्यार त्याच्या डिजाबिलिटींतल्यान त्याच्या पेरंट्सांनी ओवरकम कशें केलें ते खंयच्यान केलें म्हणजे आमी जाका म्हणटा एकदां ट्रिटमेंट ही गोंयांत ना जाल्यार भायर आसा काय कितें एकामेका कडेन उलयल्या उपरांत एकामेका कडेन दुख्ख शेअर केल्या उपरांत तें कळटा आनी ताज्या उपरांत आमकां पुराय देशभरांतल्यान सुद्दां अश्यो ट्रिटमेंट ही कळपाक लागली खुबशांच्या मदीं आसलेलो टॅलंट हो तेन्ना आमी लोकां मुखार दवरपाक शकले तांच्यांनी आमी पळयता की नॉर्मल मनशाक जमाना तें काम आमच्या पर्सन विथ द डिजाबिलिटीन दाखोवन दिलें इंटरनॅशनल पॉपल फेस्टिवलाच्या उपरांत गोंयांत 2 व्हड गजाली जाल्यो आनी ती म्हणजे आमी स्पायनल रिहॅब सेंटर आमच्या बांबोळे हांगासर आमच्या रुग्णाश्रयान आमी सुरवात केलें जेचो फाटीचो कोणो मोडटा ताका गोंयांत ट्रिटमेंट नासली ती ट्रिटमेंट घेवपाक लोकांक चेन्नय आनी बेंगलोर वयचें पडटालें ती ट्रिटमेंट आमी गोंयांत सुरवात केली रुग्णाश्रयान विथ अल्पशें मानधन म्हणटा तशें आनी दुसरें आज आमी एलएमकोच्या बरोबर कॅम्प करता आमी पयले विडिजन प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र हे आमी बांबोळे सुरू केलें म्हणजे जेका एफोर्डेबल ना त्या मनशाक जो इक्विपमेंट जाय तो कदाचित कोणाक आर्टिफिशियल लेग जाय कोणाक कदाचित म्हणजे आमी म्हणटा ते क्लंचीस जाय मोटरायज व्हीलचेअर जाय हे सगळे म्हणजे ज्याची कॉस्ट 5 लाख रुपया पर्यंत पडटा ते आमी फ्री ऑफ कॉस्ट दिवपाक शकले एक बरें म्हणजे म्हणून ही 2 सेंटर्स आमी गोंयांत इंटरनॅशनल पॉपल फेस्टिवल जाल्या उपरांत सुरवात केलें ही फाटल्या आमी जशें म्हणटा 60 वर्सांक आमी फक्त 60 वर्सांक कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर जालो हेच सांगना म्हणून हांव म्हणटा 60 वर्साच्या कार्यकाळात ज्यो गजाली जावंक नासल्यो त्यो म्हज्या सरकारांत मंत्री बाब सुभाष फळदेसाय हाज्या टेन्युअरान ह्यो 2 गजाली जाल्यो ती ह्यो 2य गजाली म्हणजे प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र आनी स्पायनल रिहॅब सेंटर ह्यो 2 गजाली खूब म्हत्वाच्यो आशिल्ल्यो गोंयच्या नुसार म्हणजे आमी त्या खातीरच आमी केन्ना केन्ना आमकां कितें सरकारात केलां हेजो अंदाज येना बट इतक्यो बऱ्यो गजाली आमच्या सरकारात केल्या ह्यो म्हाका दिसता आमी पेरंट्सांनी हें उलोवपाची गरज आसा आमी पेरंट्सांनी हे दुसऱ्याक सांगपाची गरज आसा आनी एक बरी गजाल आज बाब सुभाष फळदेसाय यांच्यांनी उलयता आसतना तांच्यांनी स्पश्ट केलें की इट इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स आनी विशेष करून स्थानीक पंच आनी सरपंच हांची ती जबाबदारी आसा म्हाज्या वार्डात जर एक सुद्दां मनीस जर दिव्यांश आसा जाल्यार त्या मनशाक जे इक्विपमेंट जाय ते आपूण दितलो हाडून कारण आमी मताच्या वेळार जर ताका उखलून भायर हाडटा आनी मत मारूंक लायता आसत जाल्यार आयज कित्याक हाडिना हो तेणी बरो प्रश्न केलो आनी खरी गजाल आसा जाल्यार ताका जाय तेणी पर्सनली हांवें पंच सरपंच कित्याक म्हटलां तर दे आर डायरेक्टली इन टच विथ द पीपल ताका प्रत्येकाच्या घरात कितें आसा आनी कितें ना हें खबर आसता म्हणून तांच्यांनी जर तें केलें जाल्यार तेजो व्हडलो बेनिफीट सगळ्या लोकांक जावपाक शकता आनी तिसरी गजाल माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या लिडरशिपीच्या सकयल आमी जेन्ना सबका साथ सबका विकास म्हणटा आमी दिल्ल्यो फॅसिलिटीज ह्यो खंयच्या जाती खातीर आनी खंयच्या धर्मा खातीर ना ह्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो सगळ्या लोकां खातीर आसा आनी आज म्हाका हें सांगता आसतना प्राऊड फील जाता आमच्या सगळे लोक आज हांगासर हजर आसा हांव सगळ्या पेरंट्सांचे मनापासून धन्यवाद म्हणटा कारण तुमी म्हणजे विदीन अ शॉर्ट स्पॅन ऑफ अ टायम तुमी हांगासर आयले आनी दुसरी गजाल म्हज्या पर्सन विथ डिजाबिलिटी आनी सोशल वेलफेअर ह्या डिपार्टमेंटात हो पुराय गोंयभर अशा पद्दतीचे कॅम्प्स हांगासर ऑर्गनायज केले आनी त्या कॅम्पाच्या निमित्तात पुराय गोंयभर तांच्यांनी मंत्री स्वता 12 कॅम्पाक गेली आमची डायरेक्टर ही सगळ्या कॅम्पाक गेली पुराय स्टाफ हे सगळ्यांच्या मदीं वावुरले आनी आमी जाका खऱ्या अर्थात म्हणजे हो पुराय अंत्योदय तत्वाचे लोकां पर्यंत पावचो आमचो स्वयंपूर्ण गोंय 2.0 ह्या मिशनाच्या अंतर्गत अंत्योदय सर्वोदय आनी ग्रामोदय ह्या 3 तत्वाचेर आमी काम करता म्हणजे गोंय स्वयंपूर्ण जावचोच पण आमचे दिव्यांग सुद्दां मनीस आसा पळय न्ही हे स्वयंस्फूर्तीत आपलें काम करपाक लागचें म्हणून हे कंबायन्ड मेसेज घेवन आमी सगळ्या पर्यंत वता शेवटच्या घटका पर्यंत वता ज्याच्या पर्यंत आयज पर्यंत म्हणजे ज्या दिव्यांग भावा पर्यंत मेंटली डिजाबल्ड आसूनी किंवा फिजिकली डिजाबल्ड आसूनी ज्याच्या पर्यंत सरकार केन्नाच पावूंक नासलें ते म्हणजे सरकार पावला हे म्हाका प्राऊड फील जाता दॅट इज एक्चुअली द अंत्योदय मेसेज ही आमी लोकां पर्यंत दिता हीच अंत्योदय आसा आनी हे सगळ्या पर्यंत पावप हे सर्वोदय आसा आनी त्या पुराय गावात पावप हे ग्रामोदय आसा वन्स अगेन
म्हणजे हांव म्हाज्या डिपार्टमेंटाचे खूब खूब मनापासून अभिनंदन करता, मिनिस्टराचें अभिनंदन करता. अंडर हीज लिडरशीप आज पुराय सगळी कडेन आमी एक कॅम्प ऑर्गनायज करपाक शकले. तुमच्या पर्यंत आमी ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटीज पावोवपाक शकले. हे म्हाका मनाक समाधान जाता. हांव परत सांगता, म्हाका कोणीय जर विचारत तुवें तुज्या 6 वर्साच्या टेन्युअरांत सगळ्यांत व्हडलें काम कितें केलें जाल्यार हांव स्पश्टपणे एकदां सांगता, म्हज्या 6 वर्साच्यात सगळ्यांत व्हडलें काम जर म्हणचें आसत जाल्यार आमी जो पर्सन विथ द डिजाबिलिटी आशिल्ले ह्या 100% लोकां पर्यंत आमी पावले आनी तांच्यो गोश्टी फुलफील केल्यो. हें म्हज्या मनाक समाधान जाता. हांव मुद्दामून हें उलयता आसतना सांगता आनी खरोखरूच परत एकदां हांव तुमच्या सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.